जमल्या सुमीस देवाजना काळजा मोनाच्या एकवटात त्रिएक देवा तुझी नियाळ दया भेटेता वर्गा बलिदान वंदन दे बापा सृष्टी करणारा सारख्या तुझ्या सोबयल्या मानता तुझी उपकार सर्पण करता नमस्कार देव तू उरतोस पदवेदार जमल्या सोमेश देवासना काळजा मोनाच्या एकवटात त्रिएक देवा तुझी नियाळ दया भेटता वर्गा बलिदान. मोगाचनो ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया देवादीन रोनाल्ड DF डिसोजा बोंदेल तशेंच देवादीन अँथनी मेंडोन्सा साम बस्त्या वडो ह्या आत्म्यांक देव सासणाचें जिवीत दिवन दी म्हणून मागता आसतना देवाकर गांदिवंक तशेंच अशी ससाय मागोवंक ह्या पवित्र आल्तारी मुखार आमी आसाव आमची अर्गां आमची तेसवां ताच्या पांयां तळा दवरया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. वर्सा मदल्या 18व्या आयताराची लितुर्जी आमी चलयता. देव आमकां हर एकल्याक ताच्या राजांत वांटून घेवचे तसले व्यक्ती जावंक आपोवणें दिता. देवान आमकां दिल्लें तें जिवीत आमी पेल्या खातीर जिवंक आसा. कितें आमी पेल्याक कुमो करता तें मात्र आमकां उपकारा पडटा म्हणून आयचे देवाचे उतार आमकां सांगता. देवान आमचेर आशिर्वादा वतल्यान त्या पासून देवाकर गांदीत आसतना देवान आमकां दिल्लें तें जिवीत पेल्याच्या बरेपणा खातीर करसूंक जाय आसली कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. फाटल्या आमच्या जिवितांत आमी आदारल्या सौर पातकां खातीर सोम्याचें मोगसाणें मागोवन नितळ काळजांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां सम्या इतें करया. हांव फातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगिवा सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, Krishna काकूत कर, Krishna काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाकून सगी आणि शांती ताच्या इष्टांत संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता
सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देव बापाचे महिमेचे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया आमच्या सोर गरजा बसत मागया सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलो बायन वागय तुवें आमकां रचलाय आनी तुमचो आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तुमचो सांबाळ उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता सासनाच्या सासनार इसाइया प्रवतीच्या पुस्तकांतले वाचप सुरेस्पोर असे म्हणटा तुम्ही ताण लागलेल्यानो उत्कर्शी येया तुमचे कडे दुडू ना तरी येया दुडू नासता विकते घेया आणि खाया येया फारीक करी नासता दाका सोरो आणि दूध विकती घेया वर्षान दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही जोड कित्याक उगडायतात सत्रेन म्हजें ऐका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पाकवण्णां खावण तुमी दादोशी जातल्यात खाण दिवन ऐका आनी म्हजेशी येया ऐका आनी तुमी जियेतल्यात हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणी करार करतलो देवाचें उतार हें तुझे हात सोन सर्वेस्परा आमकां तू दादोशी करताय सोमी दयाळांनी काकुलता सोसनी कायदांनी प्रिती मोगान भरलोलो सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो सगळे आपले रचने थंय कानमोळायेन भरलोलो तुझो हात सोन सर्वेस्परा आमकां तू दादोशी करताय सोमेस रत्नाचे दोळे तुजेर आसा आनी तूं सकता वेळा वेळार तांचो ग्रास दिताय तुजे हात उसोन आमकां तूं दादोशी करताय तुझो हात सोन सर्वेस्परा आमकां तू दादोशी करताय तुझो हात सोन सर्वेस्परा आमकां तू दादोशी करताय Alleluia gavia somia करसिया ताचा पवित्र नावा
Alleluia गाव्या सोम्या खुर्सिया ताच्या पवित्र नावात खोबली कुसार्या उंडिया वरवीं मात मोनीस जियेना बगार देवाच्या तोंड्यांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता Alleluia गाव्या ताच्या पवित्र नावात खोबली कुसार्या Alleluia गाव्या सोम्या खुर्सिया ताच्या पवित्र नावात खोबली कुसार्या सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो सामात्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या स्नानीक जुवांच्या मरणाची खबर आयकतच जेजू तांचो भायर सरलो आनी एका दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांतावन पांय वाटेन हारी हारींनी ताची पाट धरून गेलो अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो वोट लोकां जमो देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली सांज जावन येतना ताचे शिश्य ताचे सरशी येवन म्हणाले ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो लोकांक दाणसोड हळड्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी पूण जेजून तांकां जाप दिली तांणी वेची गरज ना तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया ते ताचे लागीं म्हणाले आमचे लागीं हांगा कांयच ना आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो जेजू तांकां म्हणालो ते म्हाका हांगा हाण दिया आनी लोकांक तणार बसोवन ताणें ताकीद दिली उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातींक घेतल्यो सर्गाक दीस लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोण शिसांक दिले शिसांनी लोकांक वांटले सुमेस जेवन दादोशी जाले उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडलीं स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5000 जातीत देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता बागेवंत कुर्सातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो कोरोना पिडे नमती मार्चाच्या 22 तारखेतावन लॉकडावन आराम जालें त्या उपरांत मुखले साबार दीस लोकांक घरांतावन भायर येवंक ना कामाक वचोंक ना अशें लोक कस्ताक सांपडलो साबारांक पोटाक खावंक कांयच ना जालें साबारांक पिडेक वखात मेळना जालें आनी त्या वेळार उरल्या लोकांनी कितें केलें ते सांगाता मेळ्ळे एकामेका आदार दिवंक प्रयत्न केलो एकामेकाच्या गरजांक पावले एकामेकाच्या घरा वचून कोणाक कांय तरी उणें पडलां तें थोड्या मापानपणी दिवच्याक प्रयत्न केलें आमच्याच हॉस्पिटल फिरगजेच्या परिसरांत आमच्या बऱ्या मनाचे मनीस घरांनी गेले तांदूळ तेल पीठ दाळ आनी इतर वरवीं तशेंच गरजेक आसल्यांक वखदाक पयशे अशें तांणी दिलें आनी अशें तांणी तांच्या थांकी प्रमाणे गरजेवंतांक कुमोव केली आमच्या सगळ्या मंगळूर दियेसेजीन सबार फिरगच्या मुखांत सबार संघ संस्था मुखांत सबार बऱ्या मनाच्या दानी मुखांत 1,83,73,392 रुपीस 1,83,73,392 ರೂಪಾಯಿ ದುರ್ಬಳ್ಯಾಂಕ್ ಗರ್ಜೆವಂತಾಂಕ್ ವಾಂಟ್ಲೆ
हें कशें जालें? कशें इतलें बरें मन दाखोवंक साद जालें? फकत एकल्या मनशाचेर आमी दवरल्या त्या भावार्थार लागून, आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्ताची पवित्र सभा पुंजावन दवरची पवित्र सभा न्हय, ती पेल्याक वांडची ती पवित्र सभा. जेजू क्रिस्ताच्या मौल्यांनी भरलेलो आमचो लोक पेल्याच्या गरजांक पावता, आनी पेल्याच्या गरजांक पावुल्लें तें घडीत आतां हांवें तुमकां सांगलें ताचें की व्हरतें उदाहरण आमकां नाका. आयचे देवाचें उदाहरण आमकां कितें सांगता? आमी जेजूच्या वांटून घेवच्या त्या पवित्र सभेचेर सांजे जाय. जेजून आमकां दिल्ली ती पवित्र सभा वांटून घेवची पवित्र सभा न्हय, पुंजावन दवरची पवित्र सभा. आज देवाचें उतार आमी तसले व्यक्ती जावच्याक देवान आमकां कितें दिलां तें बऱ्या मनान पेल्या लागीं वांटून घेवच्याक आपोवणें दिता. आयचे पयलें वाचप आमी आयकलें इसाया प्रवाद्याच्या त्या पुस्तकांतलें. बाबिलोनांत बंदडेक सांपडलेलो गुलामपणान कश्टसो लोक बुकेन वळवळटा. तांचे थंय मानसीक बूक आसली, कित्याक तांचें म्हणलें कितेंच नातलें. तांचे थंय आत्मीक बूक आसली, कित्याक देवान तांकां सांडलागी म्हणली ती एक कंत तांकां आसली. तांचे थंय कुडीक बूक आसली, कित्याक तांकां जाय जाल्लें खावंक नातलें. आनी असल्या वेळार देव इसाया प्रवाद्या मुखांत्र तांकां धैर्य दिता आनी बुजवण दिता. देवान ह्या इस्रायल परचेक दूद आनी मोव वाळच्या त्या फळादीक गांवांत काना शारांत कानान गांवांत तांकां वस्ती करूंक दिल्लें. पूण ह्या इस्रायल परचेन कितें केलें? तांच्या स्वार्थाक लागून पुंजावंक आराम केलें. देवाक तांणी सांडलो. देवाच्या उपादेसा प्रमाणे जियोवच्या बदलाक देवाच्या उपादेसा विरोध गेले, आनी असो परिणाम जावन कितें जालें? ती बाबिलोनाच्या गुलामपणान सांपडली. आनी ह्या वेळार देव तांकां म्हणटा, भियेनाकात, परतून फाटी येया. तुमकां दादोशी पियोंक खावंक दितलो, तुमकां दादोशी खावंक दितलो, तुमचें जिवीत नंदन हांव करतलो, फाटी येया. म्हणून इसाया प्रवाद्या मुखांत्र देव तांकां आपयता. आयचो किर्तनकार कितें म्हणटा? तुजे हात उसोवन सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. कोण देवा लागीं वेता, देवाची ससाय मागता, देवाच्या त्या शेगुणांनी प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्ताच्या मावल्यांनी तो जियेता, ताच्या जिवितांत उणें पडचें ना, आनी तो मनीस पेल्याक कुमो करूंक की फाटी सरचो ना. आयचो किर्तनकार वो आपुरबायेच्या उतरांनी देवाची ती उदारपणाची महिमा वाकणटा. देव आमचो उदार, देव आमचो सोस्तीक, देव आमचो काकुळदार. देखून देवा सरशी आमी गेल्ल्या वेळार आमची सर तराची तान बुक थांबता म्हणून आयचो किर्तनकार आमकां सांगता. आयचो वांजेल आमी आयकलो सामात्यवाच्या सुवार्थेंतली ती उतरां. जेजू 5,000 जाणांक दादल्यांक आयचे निमाणे वांजेलांत ते निमाणे वाक्य आमी आयकलें जाल्यार भुरगीं आनी स्त्रियो सोडून जे उरले दादले मनीसच 5,000 जातात. म्हळ्यार 5,000 जगांनी सबार संख्यान लोक चड आसलो. आनी हें उरतें अजाप कशें जालें? आमी सगळो वांचेल चीत दिवन परतून आयकलो जाल्यार थंयसर एक भुरगो तो आपणा लागीं आसलें शिसांक दिता. सांजो हांवचो वांजेल आमी उक्त करून वाचलो जाल्यार 6वो अध्याय वळेर 8 थंयसर तो भुरगो आपणा लागीं आसलें तो शिसांक दिता. हे 5,000 जाणांक जेजून असर्यां कर्ण उंडो दिल्लें, ह्या जे वाडल्लें तें घडीत सौगी वांजेलिस्ट आमकां सांगतात. सा मातेव, सा मार्क, सा लूक आनी सांजोवांव. सांजोवांवच्या वांजेलांत इल्ली सडीत माहेत आमकां मेळटा. एक भुरग्या कडेन ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्यो, आनी तो मोगान उदारपणान शिसांक दिता. जेजू सांगा बोवारी आसले ते शिस आपोस्तल ते वगत बसतात की ना. फिलीप म्हणटा इतल्या जाणांक आतां आमी कशें वाडचें? म्हळ्यार तो चिंता. ताचें थंय एक बरें मन आसलें, इतल्या जाणांक आमी कशें वाडचें म्हणून जेजू लागीं तो विचारता. ताका आशा आसली ह्या लोकांक कितें पडी करया म्हणून. आनी ताच्या उपरांत आंद्रे तो सोदता, तो चिंता मात न्हय सोदता, आनी तो ह्या भुरग्या सशी वेता आसतना भुरग्या कडेन उंडे आसात. जेजू कडेन तो सांगता 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात. पळया हांगासर
सांगाता तो भुरगो फिलिपू आंद्रे आनी तांचे सांगाता जेजू जेजू म्हणटा ते उंडे हांगासर हाडा त्यो मासल्यो हांगासर हाडा आनी जेजू ताचेर आशिर्वाद घालता आनी ते आशिर्वाद घाल्लें वांटूंक सांगता आनी हे उरलेशीच आपोस्तल लोकांक बरें करून बसयतात तांचे तांकी प्रमाणे ते करतात आनी अशें एक वर्तें अजाप आपुरबायेचें अजाप करता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजूची शिकवण आमी समाची दिवन समजून घेतल्यार मातेवाच्या वांचेलांत 6व्या अध्यायांत जेजू कितें म्हणटा तूं पेल्याक दिता आसतना कोणायकी कळनातल्या बरी दी आनी तें पळयल्लो तुजो देव तुका आशिर्वाद दितलो मातेवाचो वांजेल 6 अध्यायांत 17 वाक्यांत जेजू कितें म्हणटा ह्या संवसारांत तूं पुंजावंक वचनाका कित्याक तुवें पुंजायल्लें तें नास जातलें ताचे उपरांत 10व्या अध्यायांत 42 वाक्यां जेजू म्हणटा एक कोप शेळें उदक तुमी म्हज्या पाटल्या उदारांक दिलें जाल्यार री ताचो प्रतिफळ चुका आसना आनी ताचें की वर्तें जेजून सांगलें मातेवाच्या 25व्या अध्यायांत वळेर 40 जें कितें तुमी म्हज्या ल्हाना भावांक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें आनी अशें जेजू आपल्या शिसांक आपल्या पाटल्या उदारांक पेल्याच्या गरजांक पावतात असलें आपणाकच मोडतात असलें जिवीत जियोंक आपणें दिता सुरविली पवित्र सभा आमी पळयता दमदूताच्या कृत्या पुस्तकांत जेजूचे पाटला उदारी सांगाता मेळ्ळे एका मनाचे आनी एका काळजाचे ते जाल्ले तांचे लागीं कितें आसा तांणी तें वांटून घेतलें देवाक तांणी अर्गां दिली एकामेकाच्या गरजांक ती पावली आनी संतोशान जियेलीं कितलें आपुरबायेचें जिवीत तांचें आनी तसल्या त्या संतोशाच्या शांती समाधानाच्या जिविताक देव आमकां आपयता तर आयच्या ह्या देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां मेळचो संदेश कितें पयल्यान पयलें आमी बऱ्या मनाचे व्यक्ती जायचे पळया जेजू थंयसर त्या लोकांक पळयत आसतना ताचें काळीज बिरमोतेन कळवळ्ळें त्या लोकांक पळोवन बिरमोतेन जेजू भरता आमकांय पेल्याचे कस पळयतना ते बिरमोतेचें काळीज आसा जाय जेन्ना आमचें थंय बरें मन आसा त्या वेळा मात्र लोकांचे कस्त आमकां कळीत जाता देखून आमचें थंय पयल्यान पयलें आसा जाय तें बरें मन दुसऱ्यान आमची ती उतरां पेल्याक बरेंपण हाडटात आसली पेल्याक बरें करतात आसली आमकां करण्यांनी थोडे फावटी कांय करूंक जायना जावंक पुरो पूण बरें करतल्यांक आमी पाठिंबो दिलो जाल्यार आमच्या बऱ्या उतरां मुखांत उत्तेजन आमी दिलें जाल्यार तीं थोडे फावटी भोव उपकाराचें पडटा तिसऱ्यान करण्यांनी आमी बरें मन दाखोवचें पळय आयच्या वांजेलांत तो भुरगो आपलें बरें मन दाखोवन ताचे लागीं कितें आसा तो दिता एक भुरगो तो अस्कत व्यक्ती समाजींत ल्हानसो भुरगो म्हणटा आमी ताका ताचें म्हणलें एक व्यक्तित्व तें फुलोवन येवंक ना आनी तो अस्कत म्हणून आमी म्हणटा आनी तो भुरगो अस्कत आसलो आपणा लागीं आसलें तो दिता पळया तसलें बरें मन आमचें थंय आमचे लागीं दिवंक मस्तू ना जावंक पुरो पूण देवान आमकां दिलां थालेंतां देवान आमकां दिला तो वेळ देवान आमकां थोडी संपूर्ण दिलां जावंक पुरो पूण कितें पेल्या खातीर वापरूंक आमकां साध्य आसा तें बरें करूंक आमी प्रयत्न केलें जाल्यार खंडीत जावन आमी वांटून घेवच्या जेजूच्या पवित्र सभेचे संदेश जातले हांव एक फावटी एकलो तरणाटो तो आपलें काम संपोवन घरा वता आसतना एक धाकटें भुरगें वाटेर बसून भीक मागतालें त्या भुरग्याक पळोवन कांयच करनासतना तो घरा गेलो आनी घरा गेल्या उपरांत ताका इंच पिंतूर ह्या भुरग्याचें आनी तेंच ताका एका तराची इरारायज जाली आनी तो न्हिदलो आनी न्हिदेंत स्वप्नांत ताका देव दिश्टीक पडलो आनी देवाक तो परपुरलो देवा असं कित्याक तुवें ह्या भुरग्याक केलाय आनी देव ताका म्हणालो पुता त्या भुरग्या खातीर हांवें तुकार आसलां पूण तुवें कितेंच करूंक नाय तुका हांवें दिल्लें ताचे लागीं इल्लें वांटून घेतलें जाल्यार आज तें बुकेन नित्य ना आसलें वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमकां मस्त करूंक जायना जावंक पुरो पूण ल्हान ल्हान संगते मुखांत आमचें बरें मन दाखोवंक बरीं उतरां उलोवन बऱ्यो करण्यो करून आमी जेजूचे खरें पाटलावदारी जावंक आयचे देवाचे उतार आमकां आपोवणें दिता तर हें आपोवणें आमी स्विकार करया आमचें तावन कितें बरें करूंक साध्य आसा तें करूंक करया आमकां कितें देवान दिलां तें वांटून घेवन आमचें जिवीत अर्था भरीत फळां भरीत करया असलें जिवीत जियोवच्याक गरज आसा ती करपाक तसो जेजू आमकां दिव म्हणून मागया
उबे रावया त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ उसारुया सतमंथा देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यावर संभवलो अंकवा मरियत हांव जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुसाळ जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून तो जिवन जालो सर्गाक सोडलो स पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय थांव जुव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मुक्सानी कुडीचें जिवन पोवन सस्नाचें जिवीत आमेन. देव आमचो बाप मोगाळ जावन आसा ताच्या पुता जेजून आमकां सांगलां मागा तुमी घेतल्यात म्हूण तर ह्या वेळार आमची सोर प्रार्थना ताच्या पांयां तळा दवरया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन आसा पापा फ्रांसिसा पासत सोर गवळी बापा पासत सोर धार्मीक मुखेल्यां पासत तांच्या ताब्यान दिल्ल्या त्या परजेक तांणी शाणेपणान मार्गदर्शन दिवच्याक एक बरी वांटून घेवची पवित्र सभा रुपीत करच्याक तांकां जाय आसली पवित्र आत्म्याची कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता संवसारभर आसच्या सोर राजकारभाऱ्यां पासत तांकां दिल्ली ती जबाबदारी तांणी बऱ्या तरान लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक तांच्या मोतीक उजवाड दी. लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर कितें सर्व करूंक आसा तें करच्याक बरें मोन तांकां दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या फिरगस कुटुंबा पासत आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या हर एकल्याक तूं राख आनी सांबाळ प्रतीक जावन कोरोना पिड्यांतले आमकां तूं निवार. आमच्या फिरगजेच्या गांवांत तशें परगांवांत आसलेल्या हर एकल्याक बरी भलायकी दिवन सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यां पासत तांकां बरी भलायकी दी शेगुणांनी तांकां वाडोवंक जाय आसली आशिर्वादां तूं दी. आमच्या तरणाट्यांक बऱ्या फुडाराक तूं पावय सर वायट सालींतलें वेळ विपाडकाच्या संतलींतलें तांकां पयस दवर. आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या सोर वावराड्यांक तांचो दिसपरतो वावर बऱ्या तरान करूंक आदार दी. आमच्या कृशीचेर तुजें बेसांव घाल आमच्या जानवरांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आमकां जाय पुरतो पावस दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना मुखल्या दिसांनी पावसा वेळार गडगड्या जगल्यानांतलें वाऱ्या वादळांतलें आमकां तूं निवार. आमच्या कुटुंबांतल्या प्रायस्त आनी पिडेस्तांक बरी भलायकी दी तांची मोगान साखरी करूंक आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी प्रत्येक जावन तुजे लागीं मागता ह्या कोरोना पिडेद्वारी कस्ताक सांपडल्या हर एकल्या पासत तुजी खाकूळ तूं आमचेर तूं दाखय. ह्या कोरोना पिड्यांतले आमकां सुडका दी. ह्या पिडेक बेगीनच वोखात लाबून संवसारार शांती समाधान रास करीशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे लागीं मागणें विचारल्या हर एकल्याक तुज्या पांयां तळा दवरता हांव. सबार आनी विविध घरसां खातीर मागणें विचारलां. सबार पिडेस्तां आसात आमच्या फिरगस कुटुंबांतली आमच्याच मोगाची ह्या सर्वांक मोगाळा बापा बरी भलायकी दी. तशेंच सबार गरजां खातीर सबार आनी मागणें विचारलां. ह्या सर्वांक तुज्या पांयां तळा दवरता. तांच्या गरजांक तूं पाव तांच्या मोतीक समाधान दी. तांच्या कश्टांतलें सुडका जोडूंक कितें सर गरज आसा तें तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमची ही सर प्रार्थना वडा कलतेपणान तुज्या पांयां तळा दवरली ती तूं मानून घे. आमी कितें आशेता तें तुजे खाकुळतेन आमकां तूं फावो कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. संतोष परितायच्या वर त्या दिशा काणी को घेऊन आम्ही आयल्या बाबा ओपून देतावर त्या मोगान तुका स्वीकार तू करी बापा स्वीकार तू करी बापा उडो गोवांचो So
मुगाळ बाबा भयणीनो मुझे आनी तुमचे हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असलें जावच्याक मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नित्य भूमी सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सब काळी आनी सब तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो खाय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारे मर्यादावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय पूण सर्गीं तुका जय जय. पूण सर्गीं तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशेन कस स्मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या ससांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जबान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या ससांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. Satu sani pona jivan pona vargi tuwe amka sodai lai somia so saracha sod vandara amchi बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमा सुमेस्ता पवित्रत्न्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ये प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवचें भाग फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. अंकवार मरये देवाचे माये संगती भाग्यवंत सुसेतीचो पती भाग्यवंत दमदुता आनी सुमेस भक्तां बराबर सासाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां शिकयले मागणे सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले विघ्नांतले नालिसायांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी. सगींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान तेरेकतले आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगासर हजर आसल्या आमच्या सुमेसांच्या भावार्थाचे तुजी दीस घाल. तुज्या मोगान तुजे शांतीन तुज्या एकवटांत आमकां सांबाळ. तुजी येताय निरास वो चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवयासो मोगासो गुर्त जावन एकामेकाक शांती वांटून घेवया. पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपुणे मेळिल्ली आमी हर एकलो सुभागी. सोम्या तूं आमी जे भितर रावचे म्हाका फावो ना पूण रावतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
तुजे मुखार हांव सरपडटा तुका आराधन करता म्हजी अर्गां होगळाप दिन वासनी काळजांत हांव तुका भेटयता कितें व्हरतें भाग म्हजें सोम्या तुका सर्गा संवसाराच्या दनयाक म्हज्या काळजांत घेवचें सदांच म्हज्या काळजांत तूं राव म्हूण तुजे लागीं परता कित्याक तुजे विणे हांव जियोंक शकना म्हज्या जिवितांत कितेंय आसा तें तुवें दिल्लें उदार देणें जावन आसा भोव मोगाळा जेजू आयच्या दिसा तुका पवित्र येवकारिसा मुखांत सेवन तुजे थंय एक जावचें भाग तुवें म्हाका दिलाय त्या पासो तुका हांव वर्गां दितां पूण सबारांक मोगाळा जेजू ह्या कोरोना पिडे निमती तुका येवकारिसा मुखांत रूप काळजांत घेवंक साध्य जालां तांचे पासोती आमी मागता तांकां तुजो दैवीक अनुभव दी तांचेर तुजें बेसांव घाल तांकां तुज्या सक्तेन तुंबर भोव मोगाळा जेजू आमी हर एकल्यांनी तुवें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन समकोन 4 दिसांचें संवसारी जिवीत अर्था बरीत फळां बरीत माया मोगाचें जावन बदलूंक आमकां तुजी दैवीक जाणवाय दी जल्माल्या घडयेंतावन ह्या घडयेपणासर तुवें आमचेर उतरल्या सर्व आशिर्वादां खातीर भोव मोगाळा जेजू तुका जावं वर्गां तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती सदां सर्वदां प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गठायन भरलाय सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता Bagim kursa chikurveni varam kam chiduam janis manantli babaje